नमस्कार। गोयच्या गावांतल्यो वेची खबरो घेवन हांव संजना अंजुनकर आवाज गोयचो या बुलेटिनांक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयली पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। जनगणने प्रमाण एसटी समाजाक आरक्षण मेळूंकूच जाय म्हणटा मंत्री गोविंद गावडे। सरकारी अधिकाऱ्यांचेर दबाव हाडून तयार केल्लो ओडीपी जावपाक जाय रद्द एल्विस गोम्साची मागणी। बाणस्तारी अपघात चौकशे खातीर स्थापन केला तपास पंगड। पार्टी थळ आनी अपघात सुवातेची सीबीआय वरवीं जाली पळोवणी। कळमेल्ल्यो आनी धूळ खायत पडिल्ल्यो सरकारी गाडयो करच्यो स्क्रॅप मडगांवकारांची मागणी। दिवाळी जुंव्यार व्हडा उमेदीन मनयली बोनेरा। पारंपारीक जेवण नाच आनी खेळ खेळत थळाव्यांनी काढलो बोनेराचो घोस्त। आनी मायणा कुट्टेरीच्यो शेतकारांनी मनयले हांडी खुर्साचे फेस्त। हजारांनी क्रिस्तांव भावांनी फेस्तान घेतिल्लो वांटो। आता खबरो विस्तारांत। 2011 जनगणने प्रमाण आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाक जाय हे खातीर सरकार दिल्लीन पुराय यत्न करतले। केंद्रांतूय भाजपाचे पुराय भोवमताचे सरकार आशिल्ल्यान गोंयांतल्या आदिवासींक निश्चित राजकीय आरक्षण मेळटले। लोकसभा वेंचणुकेचेर बहिश्कार घालून अनुसुचीत जमाती राखीव मतदारसंघाचो प्रस्न सुटावो जावचो ना। लोकसभा आनी राज्यसभेन चर्चा करूनच तो सुट्टलो मंत्री गोविंद गावडेचे म्हायती। खंयचे इलेक्शन स्कोप स्कीप करून नये मेळटलो काय कितें असो तरेचो एक विशय आसा। हांव गेली कित्येक वर्सां वारंवार हांव सांगता की हो जो कालचो जो ऑर्डर जी आयिल्ली आसा गोवा गव्हर्मेंटाक आज लॉ अँड जस्टीस ह्या मिनिस्ट्रीन आज बदलेलें आसा एक रुटीन प्रोसेसांतल्यान आज ऑर्डर आयिल्ली आसा। आमकांय खबर आशिल्ली की जे ह्या कामा खातीर हांव सातत्यान हांव फॉलोअप करीत आसा कारण अत्यंत म्हत्वाची एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय की आर्टिकल 330 and 332 हेजे अंतर्गत डिलिमिटेशन कमिशनाक जें पावर जें आसा अनलेस एन अंटील डिलिमिटेशन कमिशन डजंट सीट इट इज व्हेरी डिफिकल्ट ट्रायबल टू गेट द रिजर्वेशन इन द स्टेट ऑफ गोवा। परंतु आमचो जो प्रयत्न जो आसा हेजो अर्थ कोणी निराश जावपाची गरज ना कारण आमी लोकशाही पद्दतीन आमी हो लढो किंवा ही जी मागणी जी आसा ती पदरान घालून घेवपाचो आमचो सातत्यान प्रयत्न असतो। दुसरो मार्ग आसा की भारताचे म्हणल्यार दोन जे हाऊसीस जे आसात पार्लमेंटान लोक आमचो लोकसभा आणि राज्यसभा ह्या पार्लमेंटा हाऊसान भितर रिझोल्युशन घेऊन ते रिझोल्युशन युनॅनिमसली पास जर झाले जाल्यार गव्हर्नमेंट कॅन गीव अ डायरेक्शन टू द इलेक्शन कमिशन टू इम्प्लिमेंट द रिझर्वेशन पॉलिसी इन द स्टेट ऑफ गोवा कारण एज पर द 2011 सेन्सस ऑलरेडी भारताकडेन आणि गोय राज्याकडेन असा आणि त्या दृष्टिकोनातल्या जितले हायेस्ट पॉप्युलेशन ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आसा आणि इट इज ऑलरेडी त्याचे स्टॅटिस्टिक जाल्ले आसात एज बाय माय नॉलेज इज कन्सर्न आणि हे ज्या वेळाचेर जातले त्या वेळाचेरूच आमकां रिझर्वेशन मेळपाक शकता पण त्याच्या खातीर पॉलिटिकल वील असं तितलेच महत्वाचे असं हे हांव उघडपणान प्रत्येक वारंवार हांव सांगता। आजची जी परत एकदा सांगता आजचो जो विषय जो असा हांव बरेचशे आमच्या समाजां भितर आदोगाद असतात आमच्या समाजां भितर हायली प्रोफेशनल्स जे लोक जे असतात काही गोष्टी समजून न समजल्या भशेनचे काही गोष्टी करप असतं पहिले तर काही गोष्टी करपाक जायना कारण आमकां विचार असतात आमकां विचारांनी आमकां मुखार वचपाक जाय घटनेच्या आधारार दिल्लो। पूण एकूच गोष्ट एक खंत परत परत हांव व्यक्त करत दिसता गेली 20 जाली ह्या एसटी समाजा खातीर स्टेटस मेळ असलो तरी असताना ही जी घटनात्मक जो अधिकार जो असा तो न मेळल्ल्या बद्दल एक खूब एक खेद दिसता।
पण डेफिनेटली हार न मानता असताना आम्ही हे रिझर्वेशन जे असा त्याच्या खातीर सातत्यान फॉलोअप करतले आणि ज्या तरेन आमच्या फाटल्या गोयच्या विधानसभेच्या पटलाचेर आदरणीय आमचे सावरडचे आमदार गणेशबाब गांवकर हाणीन जो प्रायव्हेट जे बील मांडिल्ले आशिल्ले कॉलिंग अटेन्शन जे हाडिल्ले आशिल्ले ताका उत्तर गोयच्या मुख्यमंत्र्यान दिल्ले आसा. गोयच्या मुख्यमंत्र्याच्या बरोबर बाकीचे सगळे जे शिष्टमंडळ जे आसा ते घेऊन आदरणीय आमचे गृहमंत्री त्याचबरोबर लॉ अँड जस्टीस मिनिस्टर हांकां मेळून ह्या समाजाची व्यथा आणि किद्या खातीर रिझर्वेशन जाय हे मांडप हे तितलेच महत्वाचे असं. पण हे काम गोयच्या मुख्यमंत्र्यान मांडपाची गरज असा आणि पॉलिटिकली ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी विचार करून ह्या लोकांक न्याय दिवपाचो सरकार कडेन अपेक्षा आसा. आणि म्हाका दिसता एज अ मिनिस्टर आणि एज अ ह्या आंदोलनाक सक्रिय आशिल्लो एक कार्यकर्तो हे नाता हे सातत्यान ताजो पाठपुरावो आणि पाठलागणी कर. सरकारी अधिकाऱ्यांचेर दबाव हाडून ही पिडीएन तयार केल्ली ओडीपी रद्द जावपाक जाय काँग्रेसीच्या एल्विस गोमसाची मागणी. गोंय राज्य ल्हान आशिल्ल्या कारणान अशा जाग्यांचेर गैरव्यवहार जायत रावले जाल्यार गोंय आमच्या हातांतल्यान वचपाचो भयू एल्विस गोमसान उक्तायलो. हो सगळ्यांत मोठो घोटाळो गोंय राज्यांत चल्ला. मुख्यमंत्री नगर नियोजन मंत्र्याक भियाता म्हणूनच कायद्याचे उल्लंघन करून तयार केल्ल्यो ह्यो ओडीपी रद्द जायना एल्विस गोमसाचो आरोप. गोंयचे अस्तित्व जे आसा गोंयांत जर एक बरें मशीन अशें जर आमी इमेजीन करीत जाल्यार बीजेपीन एक करून नट बोल्ट हो सोडपाचो जो प्रयत्न केला लूज करपाचो प्रयत्न केला हे हातूंतल्यान दिसता. जाग्यांचो वेव्हार हो सगळ्यांत मोठो घोटाळो ह्या राज्यांत चलत आयला आनी हाजेर एक क्लियर जाता कित्याक सीएम एक्शन घेना हाजेर तो टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टराक सांगोच भियेता वो आमचो आरोप कित्याक ना जाल्यार ताणें हाजी दखल घेवन हें खरें म्हणजे आतां हें सगळें रद्द जावपाक जाय आशिल्लें. कायद्याचें उल्लंघन करून तुमी जे ओडीपी तयार करता त्यो रद्द जावपाक जाय आशिल्ल्यो. सो सीएम ताका भियेता आनी तें करता तें जालें म्हणजे ह्या राज्यांत दुसऱ्या आनी डिपार्टमेंटाचें कांय अस्तित्व ना. दे आर नॉट इम्पॉर्टंट फक्त टीसीपी करता तें फायनल अशें हें दिसून येता. गोंयां ल्हान राज्य असल्या कारणान अशा जाग्यांचे जर गैरव्यवहार झाले ह्या पद्दतीन आणि हांव 2 वर्सां सांगत आयला ह्याच प्लॅटफॉर्मांतल्यान हांवें धारगळचे कितें चल्ला ते सांगले 15-16 square lakh meter लँड कशें चेंज जाता ते हालींच ते कितें म्हणटा ते कसली सिटी ती मिनी इंडिया पार्क मिनी इंडिया पार्काचेर ते वाठारांतले लोक परत बोवाळ घालपाक लागल्या. थंय बी अशी कमांड एरियाचीच जमीन ते आयपीबी करून लाटून उडयता. सो आयपीबी म्हणटा तो एक दुसरो प्रकारचो ह्या रोग लागला ह्या राज्याक. इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान जे कितें चल्लां तें गोंय सोपयतले हे आनी कांय दवरचें ना. सो एका वटेन जमण्यो आनी दुसरे वटेन लोकां भितर तणाव ह्या हितून ही मास्टरी बीजेपी कडेन आसा. कित्याक गोंयचे जे संबंद आसा आनी इतले टायट आसा लोकां मदीं हे हालोवपाक लागल्या हे हेंचे कडेन पाने आसा. हे पाने यूज करून हे हळूहळू हालयतले आनी मेन म्हणटा तो आमचो एक भावपणाचो सांगाडो म्हणल्यार जाता तो सुद्दां आतां ते डिसमँटल करपाक लागल्या. 2 जमाती भितर 2 वेगवेगळ्या समाजां भितर जे भावपणान जियेताले ते हालोवपाक लागल्या आनी हाजेर गोंयकारांनी चडांत चड सावध जावपाक जाय. ही मॅसेज आज इतलीच की इतले फास्ट तुमी गोंय सोपोवपाचो प्रयत्न करनाका आनी चड करून जे बीजेपीचे वोटर अशेंच आमी बीजेपीचे वोटर म्हणत आयल्या तांकां ही शिटकावणी की बीजेपीचे वोटर म्हणटा हे गोंयांत ना जातलें आनी मागीर गोंय उरचें ना आनी गोंय उरना जाल्यार गोंयकार उरचें ना ही आज भिरांत सगळ्या गोंयकारां मुखार आसा. बाणस्तारी अपघाताचो तपास कर जावपाक लागला. बाणस्तारी अपघाताची चौकशी करपा खातीर उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक नितीन वाल्सन हांच्या फुडारपणा खाला तपास पंगड स्थापन केला. ह्या पंगडान शेनवारा पार्टी थळ आनी अपघात जाल्ले सुवातीची पळोवणी केली.
मडगांवच्या बऱ्याचशा सरकारी कार्यालयांच्या वाठारांत स्क्रॅप जाल्ल्यो गाडयो कळम येवन पडला. आकेच्या वीज खात्यान फातोडा भौशीक बांदकाम खात्याच्या भायर तशेंच हेर सरकारी कार्यालयां भायर अश्यो पेड्ड्यार जाल्ल्यो गाडयो जागा आडोवन पडल्यात. ह्यो सगळ्यो गाडयो स्क्रॅपाक काडच्यो अशी मागणी थळावे लोक करतात. एवरी गोवर्मेंटाचे जे आमच्यो गाडी आसा न्ही ते हांवें पळयल्या डिपार्टमेंटा भायर पी डब्ल्यू डी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट मागीर तुगेले आरटीओच्या स स पांच पांच गाडयो ते कंडम जावन पडलेल्या. कितल्यो वर्सांच्यो गाडी दिसता ते म्हाका. त्यो म्हाका येयीन तरी तेजी इनिशिएटीव घेवन ते स्क्रॅप करपाच्यो गाडयो. आज अशे अख्खे गोंयाक म्हाका दिसता कितले हजारांनी गाडी आसतल्यो, तेंचेर कोणे नजरच मारना. बेस्ट म्हळ्यार हांव गव्हर्मेंटा कडेन कितें मागता, आमचो बाब सी एम बरो काम करता, तेणे खंयच्याय डिपार्टमेंटा एक सर्कुलर काडपाचे आनी जितल्यो पळय स्क्रॅप जाल्ल्यो गाडयो डिपार्टमेंटाच्या भायर आहा त्यो कंपलसरी तेजे इनिशिएटीव घेवन त्यो स्क्रॅप करपाच्यो. आनी गोवा स्टेट स्क्रॅप पॉलिसी म्हूण काडपाच्यो. तशें जितले हांवें पळयल्या न्ही लायटी खांबे, व्हडल्यो व्हडल्यो लायटीचे खांबे बाणावल्या आनी भरल्या त्यो लायटीचे खांबे, अशी एक सगळी स्क्रॅप पॉलिसी काडून एक सगळें ते बरे भशेन सिस्टमॅटीक तेजो स्क्रॅप करपाच्यो. कोणा ते स्क्रॅपवाल्या हाडून त्यो दिवपाच्यो. आनी आमकां हे गाडयांचो भरपूर रेवेन्यू मेळपाक शकता. व्हडले व्हडले टँकर आसा, व्हडले व्हडले ट्रक आसात, कसल्यो गाडी आसा ते कोणाचे नजरे येयना. ते आमी जनरल पब्लिकाक आमचो जो हेजो पयसो आमचो आमी जी एस टी भरता हे भरता तेजो पयसो वेस्ट सगळो. ताका मागता सरकारा कडेन हेजेर इनिशिएटीव घेवन जितल्यो गाडी आसा तितल्यो त्यो स्क्रॅप करच्यो आनी आमकां रेवेन्यू मेळटलो भरपूर. दिवाळीच वेळार वर्सान वर्स जावपी फामाद बोनेरा ह्याय वर्सा व्हडा उमेदीन मनयली. ह्या वर्सा कॉलेजीच्या भुरग्यांनी बोनेरांत वांटो घेवन गांवच्या दायजाचो तांच्यांनी अणभव घेतलो. पारंपारीक जेवण, पारंपारीक नाच आनी खेळ खेळत थळाव्यांनी बोनेराचो गोस्त काढलो. दिवाळी जुव्याच्या मळार ह्या गांवांत बोनेराची परब मनयतात. अंदूच्या वर्साचे खाशेलपण म्हळ्यार आंतरराष्ट्रीय नाचण्याचे दिसाचो ह्या वेळार आसपाव आसलो. नाचण्याचे विविधताय, तांचे खाद्यपदार्थ आनी तांचे भलायकेचे फायदे हाचेर आयोजक आनी गोंय शेतकी महाविद्यालयाच्या भुरग्यांनी उजवाड घातलो. चुट्टा विणपाचे प्रशिक्षण ह्या वेळार दिले. तशेंच दिव्यांग व्यक्ती कडल्यान गोंयचे पारंपारीक कदेली विणपाचे काम ह्या वेळार सादर जाले. गोंयचे पारंपारीक पदां म्हणत भुरग्यांनी नाचोन खेळोन घोस्त काडलो. मागीर गोंयच्या पारंपारीक जेवणाचोय आस्वादय घेतलो. मारियास बाबाची फेस्त आसा पळय, ती गोंयची हेरिटेज, गोंयचे कल्चर, गोंयचे दायज, गोंयचे एग्रिकल्चर, ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन हे सांबाळपा खातीर. आनी तातूंत चड म्हत्वाचो भाग खंयचो की इन्क्लुजन, सोसायटींतलो सगळे लोकांक दिसूं जाय आपूण हे हाजो पार्ट. थोडे लोकांक कोणा जर डिसेबिलिटी आसा तांकां येवंक मेळना, तांकां सामील जावंक मेळना जाल्यार ते एक्सक्लुजन जाता. ते हांगा ना. हांगा बरी गोश्ट कसली तर हांगा रॅम्प आसा, हांगा भितर येवपाची फेसिलिटी केल्ली आसा. सो आतां हांगा आमचे रोजिता हेरेडिया म्हणून लोकल बायल मनीस आसा, ती शॉर्ट इन हायट किंवा ऑटिझम जाका म्हणटा डिसेबिलिटी, तिका काम कळटा, तिका गोंयचे रोतेसांव करपाक कळटा, तिका आनीकय एम्ब्रॉयडरी सारखें काम करपाक कळटा, पण तिजे कडेन गरीब आशिल्ल्यान तिका हें कॅपिटल ना. तिका ह्यो वस्तू करीत जाल्यार आपूण खंय विकतली, खंय वतली हें खबर ना. अशें मनशांक हे फेस्तांक प्लॅटफॉर्म मेळटा. ही प्लॅटफॉर्म मेळून हाजे वेल्यान मारियस आपूणच स्वता हांवें पळयलां, तो फेसबुकाचेर ते लायव घालता, मागीर लोकांक कळटा. हे लोकांक एम्पावर करूंक जाय. बारीकांतलो बारीक जाका गांधीजी
दरिद्री नारायण म्हणटालो, समाजातलो लोवेस्ट कॉमन डिनॉमिनेटर, ताका जो पर्यंत आमी एम्पावर करिना तो पर्यंत आमी जें कितें करतात लोकां खातीर म्हणून ताका वेल्यू येना. तो वेल्यू एडिशन मारियेसाच्या ह्या सेन्साक आयिल्लो आसा आनी ताका लागून हांव मारियेसान उलो मारलो की हांव तर धांवत येता की करुया हांव फेस्ताक हात दिवया म्हूण. म्हाका दिसता लोकांनी चड आनी चड हांगा येवचे, हे फेस्तांनी भाग घेवचो. तशेंच सोशल मिडियाचो बेठोच कितें कितें फोटो घालपाक, कितें किजील समाजांत निर्माण करपाक दुरुपयोग करचे परस वी शूड यूज दीस सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म फॉर इन्क्लुजन ऑफ सोसायटी. सरकार म्हणून एक एक आपली युनीक वळख करपी मरियस हो आमचो निवाडकर. आनी आज 22 वर्सां जालीं तो गोंयची अशी फेस्तां करता वेगवेगळ्या इशुआचेर. आनी इन्सिडेंटली कितें जाल्लें, ताचें पयलें फेस्त जें जाल्लें 22 वर्सां पयलीं तें पंबुर्बा स्प्रींग जें आसा थंय जाल्लें. आनी तेन्ना आमी पयलीं मेळ्ळे एकमेकाक आनी थंय जेन्ना हांव ट्युरिजमान आशिल्लो तेन्ना ती आमी स्प्रींग साफ करून ताजें सेलिब्रेशन म्हणून हें सगळें हीं फेस्तां 22 वर्सांची स्टार्ट जालीं. आज 22 वर्सां ओलंटा ओलंटा तें आज हांगा एक विशेश कार्यक्रम आयच्या दिसाक जेन्ना ह्या माळार ह्या विलेजीन बोंदेरां आसा त्या समयार ताणें इतले लोकांक भुरग्यांक हाडल्या, चड करून कॉलेजच्या भुरग्यांक आनी पयसुल्ल्यान हाडल्या ताणें, थोडे नाविलेच्यान हाडल्या, थोडे आनी खंयचे खंयचे कॉलेजींनी हांगा तुमी पळयला आसतले भुरग्यांक. हें दायज जें आसा गोंयचें तें फुडाराक कळपाक जाय आनी ताणें आपल्या खांद्यार हें दायज फुडें व्हरपाक जाय ह्या उद्देशान ताणें जें हाडलां ताका खरेंच शाबासकी. म्हाका दिसता गोंय सरकारान हाजेर मातशें आपलें लक्ष घालपाक जाय, कित्याक आमची वळख जी आसा ती नश्ट जायत आसा दिसान दीस आनी ती सांबाळपा खातीर जो यत्न चलता ताका एक्चुली सपोर्ट दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार आमचें कितें आसा तें आमी राखून दवरतले. हांव म्हणिना की डॅवलपमेंट जायना, डॅवलपमेंट जातलो, सगळें बदलतले, चेंजीस येतले, पूण आपली वळख जी आसा, आपलें कितें आसा तें आमी राखून ताजेर आमी फुडें वचपाक शकता, हातूंत दुबावच ना. पासय मळार गांवांतले दायज अणभवपा खातीर मारिल्ली फेरी हें बोंदेराचें आकर्शण. परबेत वांटेकार जावपी लोकांनी मळार इगर्जेत वचून पाद्रीगाराचें बेसांव घेतलें आनी मळार गांवांतल्या 4 वाड्यांत पासय मारली. मजगती विसव घेत पोरणें गोंयचे शेतकी महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी नाचण्याचें म्हत्व पटोवन दिवपा खातीर पथनाट्य सादर केलें, जाल्यार दुसऱ्या पथनाट्यांत वाघ संरक्षित क्षेत्राचेर जागृताय केली. पारंपारीक गोडशाचेर थळाव्यांक ताव मारपाक मेळ्ळो, मागीर थळाव्यांनी आपले पारंपारीक खेळ खेळ्ळे. Today has been a historic day at the Samathias Bandara on Nibar Island, 19th August 2023. Early morning we started at 11 o'clock with a millets, molla and music workshop with the Goa College of Agriculture and the Samathias Sports Club. We had people coming and doing workshops on tisan, which is one of the old dishes of Goa. Millets is the United Nations crop of 2023. So we showcased that. After that we had lunch served by the villagers of Samathias. We had farmers' food, Bondaranje Jawan. 2 o'clock and we went to the Samathias church for the heritage walk. This heritage walk is a unique idea of showcasing a beautiful village to the whole world. We started at the church and we went to the 4 wardos of our village. Dongrar is another wado, then we have one wado and on the way every wado served local sweets, which was going extinct, so we want to revive and we thank the villagers for giving everything free. Everything was free, there were no charges. So nowhere in the world you will get things given for free, because I am in London. Everywhere you have to pay money, entry fee, this fee, that fee. But today we have shown in Goa that the Goans are generous and can showcase their amazing history. Gomantak TV khatir Diwadi Chan, Samit Narvekar.
मायणा कुडतरीच्यो शेतकारांनी शेनवारा हांडी खुरिस्ताचें फेस्त व्हडा उमेदीन मनयलें. हजारांनी क्रिस्तांव भावांनी शेता कडल्या खुरिसाक भेट दिली. सैम हो देवान मनशाक दिल्ली देणगी, देखून सैमाचें रक्षण करप दर एकल्याचें काम म्हूण सैमीक समर्पीत करीत हें फेस्त मनयतात अशें मायणा कुडतरीचो शेतकार लॉरेन्स बरेटोन सांगलें. ह्या फेस्ताक हजारांनी लोकांनी वांटो घेवन कांय गोड पदार्थाचें वांटप केलें. आज आमगे हांडी खुर्साची परब. ही परब म्हणजे उदो हाडपाची. उदो हाडायन आमी दुसरी पिकेक उदो शिगूर करतात. पूण हे सगळे सृश्टी वयर आज. सृश्टी म्हणजे कितें? एनवायरमेंट. देवान रचना हे केली, सगळी रचली आनी निमाण्या शेवटाक मनशाच्या हातीन घातली आनी आमी मनशांनी ती सांबाळची आनी तेजेर आमचे पोसण म्हणजे उपतोन करून आमी मनशांनी पोट भरचें असो देवान आमकां हुकूम गायलो. ताका लागून आमी आयचे दीस आमी विशय घेतला सृश्टी वयर. आमची शेतां दिश पडटाय तुमकां. आमची शेतां एक देखून पाड ना, सगळो रोग रोयता आनी हेजेरच आमचो आखो गांव जगता. जावं वॉटर टेबल जावं सगळें हे थोड्या लेवलाचें उरता. आतां लोक हिंग येता जायत लोकांक मागलो मेळटा म्हूण आमगे हिंग चुट्टी मोडटाय. तेगे एक इंटेन्शनान एक आमचे बापा एक नमान मरी आमी रोजार करताय. तेगे इंतेसान तेका मागलो ते मेळो आनी मेळटा म्हूण लोक येता. लोक आपल्याक उपकार आटोवपा हिंग येताय आनीक इतलेंय आमी लोकांकूय दिताय. लोकांक कोण दुयेंत बी आहा तेका तेकाय सांबाळटाय. अशी करून आमची ही हे लोक जेवण हाडटा. लोक बायलो जेवण हाडटा, शेतकारूय जेवण हाडटाय आनी सारकें फेमस म्हणल्यार आमगे गोडशें, आमगे तांदळाचें, आमगे हेजें उक्तोन केलोल्याचें गोडशें विकून आमी हें फेस्त सृश्टी वयर सांबाळटाय. आनी सृश्टी दुसऱ्याय लोकांक आपल्यागे शेतां जाका इलो जाग आहा जाल्यार पाड दवरप न्ही, पाड दवरप न्ही, कितें तरी रोयाय, कितें तरी उक्तोन करूंय, ते हेजेर आमी जगपा. साळावले धरणार तिरंग्याचे लायटींग पळोवपाक वचपी पर्यटकांची मोठी गैरसोय जाता. धरणाचेर वचपी मुखेल रस्त्याचेर काळखाचे साम्राज्य. ट्रॅफिक हाताळपूय सरकारचे सारखे जायना. पळोवया गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. राज्यान पर्यटन वाडोवपा खातीर म्हूण सरकार वेगवेगळे उपक्रम करीत आसता, मात थंय गेले जाल्यार पर्यटकांची निराशा अशी स्थिती. अशें म्हणपाचें कारण म्हळ्यार 15 ऑगस्ट स्वातंत्र्य दिसाचे निमतान सरकारान साळावली धरणांतल्यान ओवरफ्लो जावपी उदकाचेर तिरंग्याचें लायटींग केलां. हो नजारो खूब सुंदर दिसता. सुमार 1 म्हयनो लोकांक हें पळोवपा खातीर उक्ते आसतले. हो सुंदर नजारो पळोवपा खातीर गोंयांतले आनी गोंया भायले पर्यटक साळावले धरणाक भेट दितात. मात हांगा येवपी पर्यटकांची मोठी गैरसोय जाता. सांग्यार दाण्यावेल्यान हो साळावली धरणा कडेन वचपाचो मुखेल रस्तो. पर्यटकांची गर्दी आशिल्ल्यान गाडी खूब फाटी लावन लोकांक चलत धरणा कडेन वचचें पडटा. मात ह्या रस्त्याक एकूय स्ट्रीट लायट ना. लोकांक हातांतले मोबायलांची ही अशी फ्लॅश लायट पेटोवन वाट सोदची पडटा. ते भायर पर्यटकांची मोठी गर्दी जाल्ल्यान थंय ट्रॅफिकाची समस्या उद्भवता. सुवातीर ट्रॅफिक पुलीस आसलो, मात एकलोच रस्त्यार आसलो जाल्यार दोग गाडयेंत बसलेले दिश्टी पडले.
आमी आसा साळावली धरणार हो दाट काळोख पळयात. तुम्ही जर साळावली धरणार गुगल मॅप्सा वरवीं येत जाल्यार हो काळोख तुमकां अणभवपाक मेळटा. हो आसा साळावली धरणार वयर डिरेक्ट पावपी रस्तो. ह्या रस्त्यार लायट ना, कोणाची जाग आसना, दोनूय वाटेन घनदाट जंगल. जरी ही धरणार वचपाक मेन एंट्री नासली तरी गुगल मॅप ह्याच रस्त्याचे लोकांक डिरेक्शन दाखयल्ल्यान चडशे पर्यटक तशेंच खुबशे गोंयकार ह्या रस्त्यार पावतात. लोकांचो फ्लो चड आशिल्ल्यान सुमार 1 किलोमीटर पयस गाडयो पार्क करून लोकांक ह्या काळकी रस्त्याच्यान साळावली धरणाची वाट धरची पडटा. एके वटेन धरणाच्यो तिरंगा लायटींग जाल्यार दुसरे वटेन हो भयंकर असो काळोख. आन मान गोंयचे शान आशिल्ले सुंदर अशें साळावली धरण तातूंत आशिल्ले बॉटनिकल गार्डन पळोवपाक गोंयभरच्यान तशेंच गोंया भायल्यान पर्यटक येतात. पूण साळावली धरणाचो उजवाड पळोवच्या पयलींच हो भयभीत काळोख लोकांक पळोवचो पडटा. कांय वेळार फामील तशेंच चलयांचो पंगड लेगीत ह्या रस्त्यान साळावली धरण पळोवपाक वतात तेन्ना कितेंय वायट घडणूक घडूं शकता म्हणून संबंदीत अधिकाऱ्यांनी हाचेर लक्ष घालून हांगा लायटीचे खांबे घालून वाटेर उजवाड फाकोवचो. तशेंच हांगा अशें लोकांचें म्हणणें आशिल्लें की योग्य अशी दिशा तकते नाशिल्ल्यान धरणार पावपाक लोकांची चुकामूक जाली म्हणून योग्य अशे दिशा तकते सरकारान लावचे अशी तांची मागणी आशिल्ली. सरकार जेन्ना पर्यटन आकर्षणा खातीर उपक्रम राबयता तेन्ना बेसीक फेसिलिटीज दिवप गरजेचें आसता. धरण पळोवपाक येवपी लोकांक जावं पर्यटकांक कसलेच त्रास जावचे ना हाची सरकारान देखरेख घेवची. गोमंतक टीव्ही खातीर संजना अंजुनकर. आवाज गोंयचो हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. रोखडेच पळोवया एडिटर्स टेक ही कार्यावळ. खंयच वचूं नाका. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.